काल विधानसभेचे भायर हांवें रिपोर्टरा कडेन उलयतना हें जें रिवायज्ड नोटिफिकेशन सरकार काडटलो आनी ओपोजिशनाक आनी गोंयचे जनतेक फटयतलो म्हणून हें पयलींच सांगिल्लें. हें जें रिवायज नोटिफिकेशन आयलां तातूंत 5 दिसाचें सेशन 4 दिसाचें केलां रामनमीच्या नांवान. ताजेर 2 वस्तू क्लियर जाता. एक म्हणल्यार की प्रमोद सावंत हो एक ड्युप्लिकेट राम भक्त. जेन्ना दीस डिसायड केले तेन्ना रामनम 30 मार्चाक येता म्हणटा खबर नाशिल्लें. आनी ही रामनम रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे म्हणून अजून मेरेन गोंयांत कित्याक आसा? सगळ्या कडेन भायर ती पब्लीक हॉलिडे म्हणून आहा. सो रामनम म्हणटा ती पब्लीक हॉलिडे डिक्लेअर करची. ज्यो 17 पब्लीक हॉलिडेज आहा त्यो 18 जावच्यो आनी 24 रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडेज आहा त्यो 23 जावच्यो. हें जालें जाल्यार कोणाक कितें वायट जाता? हो पयलो प्रॉब्लेम. दुसरो म्हणल्यार राम राज्य म्हणटा तें एक सगळ्यांक न्याय दिवपी राज्य आशिल्लें. रामाच्या नांवान तो आमचेर अन्याय करता, ओपोजिशनाचेर. आमचे खातीर हें मुंह में राम बगल में छुरी हें सारकें क्लियर जाता. कित्याक रामाच्या नांवान तो लोकांचे प्रश्नाची उत्तरां दिवपाक भिता हें क्लियर जालां आनी रामाच्या नांवान तो फटिंगपणां करता. हाजे पयलीं बी रेस्ट्रिक्टेड पब्लीक हॉलिडेच्या टायमार असेंब्ली सेशनां जाल्लीं आहा आनी हाजे पयलीं बी रेस्ट्रिक्टेड पब्लीक हॉलिडे रामनम आसतना सेशन कॅन्सल करून दुसऱ्या दिसा एक दीस एक्स्ट्रा दिल्लोय बी आसा. हें म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान पयलीं चॅक करूंक जाय कितेंय करचे पयलीं. तो ह्या दिसांनी चार्टर्ड एअरक्राफ्टान भोंवत बिजी आहा आनी ताजेर ताका लोकांचे इश्यूज आनी जें कितें राज्यांत चल्लां तें कांयच खबरूच ना. सो म्हजो डिमांड असो आहा की आनी एक दीस एक्स्ट्रा वाडोवचो आनी 3 एप्रिलाक हो जो रामनमीच्या दिसाची 30 मार्चाची सुटी घेता ती 3 एप्रिलाक वाडोवन दिवची.